पापलेट फ्राय आणि पापलेटाचे उमणटेची थाली दाखयता तुमकां। 2 पापलेट घेतला, अर्द किलो आसा ते उजरोवन मिठाक लावन दवरपाक जाय। आमटाण घेतले ती फुकात घालून दवरपाक जाय। आता तेजी मिरसांग काडटा। 1 कप सोय, 20 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, आमटाण इल्ली, 1 कांदो, 2 लसणीच्यो पाकळ्यो आनी अर्द इंच आलें हे सगळे मिक्सरान घालूंक जाय। इल्लें उदक घालून बारीक वांटून घेवपाक जाय। अशें बारीक वांटून घेवपाक जाय। आता ते एका तोपान काडटा आनी उदक घालून आपल्याक कितकें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे दवरूंक जाय, पूण चड पातळ करूंक जायना। 2 हरव्यो मिरसांग्यो उब्यो चिरून घालपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। आता ते नुस्तें 2-4 खेपो धुवन घेता आनी बोडका सेपरेट आनी फोडी सेपरेट काडटा। बोडका हुमणान घालपाक जाय आनी फोडी फ्राय करतली। अशी बोडका ही सेपरेट काडल्या। हुमणाक बरो खतखतो येवंक जाय, मागीर तितून बोडका आनी 2 फोडी घालता। आंबट ठीक जावंक जाय म्हणून 2 सोलां घालता। पयलीं आमटाण इल्ली घातलेलीच वांटूंक, म्हणून आतां 2च सोलां घालता। आठ मिनटां शिजले म्हणटकूच जालें ते बोडकांचें हुमण रेडी। पापलेटाच्यो फोडी धुयल्ल्यो तांकां आतां मीठ लावन घेता। अर्दो चमचो हळद पावडर, 2 चमचे मिरची पावडर, 2 चमचे आमटाणीचें उदक, सगळे आता ते फोडींक मिक्स करून लावंक जाय तो मसालो। अशीच हांवें मोठी सुंगटां घेतल्या थोडी, ताका असोच मसालो लायला। दोनूय हांकां मसालो लावन अर्देवर सायडीक दवरता। दुदयाची भाजी करता। दुदयाचो इल्लोसो कुडको आसलेलो तो धुवन चिरून घेतला। 1 कांदो बारीक चिरून घातला आनी 3 मिरसांग्यो घेतल्या, त्योवूय उब्यो चिरून घातल्या। उदक हितून 2च चमचे घालता। 4 तेलफळां घालता दाडून। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। दवळून घेता आता ते पयलीं। हळद पावडर घालता, इल्लोसो घालपाक जाय हळद पावडर। धापून दवरून ते आतां शिजोवन घेवपाक जाय। शिजली ती आतां, तितून आतां 2 चमचे सोय घालता। सोय घालतकूच चाळून घेवंक जाय आनी मागीर उदक काडलें म्हणटकूच जाली ती दुदयाची भाजी रेडी।
पापलेट आनी सुंगटां फ्राय करून घेता. सुंगटांक आनी पापलेटाच्या फोडींक रवो लावन घेवपाक जाय. गॅशीर कायल दवरून तेल घालता. आतां फोडी त्यो कायलीर घालता. फोडी मातश्यो मदींच दवरूंक जाय आनी सुंगटां सायडीक घालता. आतां वयल्यान इल्लें तेल सुट्टा. पांच मिनटां जातकूच परतूंक जाय. पूण पयलीं मदल्यो आसा त्यो परतूंक जाय आनी मागीर सायडीच्यो. परत दुसरे सायडीक 5 मिनटां भाजूंक जाय. अशें दोनूय सायडींनी बरें चरचरीत भाजून घेवंक जाय नुस्तें. जालें तें पापलेटाचें हुमण फ्राय आनी दुदयाची भाजी. तुमकां तर हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कॉमेंट आनी सबस्क्रायब करा.